भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. द्वितीय नियमांत 24 ओळी 30 आणि 1 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 4 वर्स 31 अशें म्हणटा कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काकुतीचो देव. सर्वेस्पर तुमचो देव काकुतीचो देव तो तुमकां सांडचो ना या तुमचो नाश करचो ना. आज आमचो देव काकुतीचो देव. आमचो देव आमकां सांडचोय ना सोडचोय ना आनी नाश जावचे पळोवचोय ना. हर एकल्यांक बाचावी मेळाचे म्हणून देवान आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक मनशा कुळा खातीर ताणें समर्पण दिलो सरेंडर केलें. कित्याक म्हळ्यार हर एक मनशा कुळांनी बचाव जायची. हांवें तुवें आज म्हज्या मोगाचे न्हू म्हाका आनी तुका बाचावेक आपण दिलो देव व्हरतो काकूदार मोगाळ तो तयार जावन आसा. देवान मोग केलो. देवान मोग केलो म्हळ्यार देवच जावन आसा मोग. त्या कोणाकी सांगूंक जायना की देव म्हजे मागणें आयकना म्हणून. कोणाकी सांगूंक जायना. कित्याक देव म्हज्या सांगाता ना म्हणून सांगूंक जायतच ना. कित्याक देवान आमचो शर्त नासतना मोग केला. शर्त नासतना लिमिटेड न्हय. 50% 25% दिसाचो मात मोग करता रातचो 26 घंटे 1 सेकंड सोड नासतना रात आनी दीस देव आमचो मोग करते आसा. देव आमचो मोग करते आसा. आमी चिंतल्या बरी देव न्हयच न्ही. देव एक विस्वासी देव एक दयाळ देव एक मोगाळ सगळ्या मनशा कुळाचेर ताची नदर आसा. सगळी मनशा कुळां कितें चिंतात ते सगळे देवाक कळीत आसा. तसलो आमचो देव. तसलो आमचो देव. आमचो देव ताणें आमकां रचल्यात नांव तुजें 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 जण एकल्यांचें. जावं तूं बेबदो जाल्यार जावं तूं आज मागण्यान बसा न्हय जावं तूं कांय नास्तिका बरी जालें जावं जाल्यार री देवाची नदर तुजेर आसा आनी तुजें नांव ताच्या हाताच्या तळटाचेर ताणें कांतयल्लें आसा. आज तूं देवा लागीं ना म्हूण देव तुका सोडून वचना. आज तूं देवा विसरलें म्हणून आज तूं देवा दुस्सातें म्हणून देव तुज्या थंय पयस वचना. देव तुज्या लागीं आसा. तो लागीं आसा. तो लागीं आसा. त्या खातीर तसले देवाक ह्या सकाळीच्या वेळार एक घडी आमी अर्घ दिया वाकणया दिनवास या. ताच्या मोगाळपणा खातीर उदारपणा खातीर ताका आमी दिनवास या. एक घडी उडास करा.
देव दयाळ, देव मोगाळ, उलोवणें न्ही, काणी न्ही, देव विस्वासी, देव विस्वासी. बापा तुकाच आमी अर्घ दिता सकाळच्या वेळा. बापा हर एक दीस तुजो मोग आमच्या काळजान घालना जाय. आमी अस्कत जाल्यार रे संवसाराच्या मोगाक सांपडला रे, संवसाराच्या मोगाक वळाक जाल्यार रे तूं आमचे हर एक दिसा तुजी काकूत वर्त्या रितींतून दाखोवन आसाय, वर्त्या रितींतून दाखोवन आसाय. बापा तुकाच आमी अर्घ दिता, तुकाच आमी वाकणटा, तुकाच आमी दिनो आसता, तुका आमी स्तुती करता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान दीस तुमचो एक आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी, बेसांवांनी बरलो जावं दी. आज जण देव बरो दीस तुमकां फावो करून दी आनी आयच्या दिसा त्या सोम्या थंय तुमी खुशाल पावा. आज उतार म्हणटा की म्हज्या मोगाचेनो विशय आज अशें आसा की पहिल्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 22:20 आनी 21 अशें म्हणटा एलीन एल्कानाक आनी ताच्या पत्नी आशिर्वाद दिवन म्हणालो, हे स्त्रियेन सर्वेस्परा समर्पिल्ल्या भुरग्या बदला तिच्या उदेशी तुका भुरगीं फावो करूं आनी उपरांत ती घरा परतली. वळी 21 म्हणटा सर्वेस्परा हान्नाची दया केली, सर्वेस्परान हान्नाची दया केली. ती गर्भेस जाली, तिणें तेगा पुतांक आनी दोगा दुवांक जल्म दिलो. तेगा पुतांक दोगा दुय एक भुरग्याक तिणें देवाक दिलो. देवान मल्टिप्लाय केले, देवान आशिर्वादीत केले. आमी जेन्ना देवाक कितें दिता, आज तिणें म्हणलें एक आमच्या पुताक तुज्या महिमे खातीर दिता, तुज्या राजान काम करूंक दिता. सरेंडर केलें हान्नान, समर्पण दिलें हान्नान. आज तुज्या जिवितांत आज 1 घंटो देवाक दिते. जायते आमच्या जिवितांत गरजेक आमी इतलें मागता, देवा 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 एक पटी म्हाका काम दी, एक पटी म्हजे प्रॉब्लेम सॉल्व कर. रात आनी दीस आमी सोम्या उपास करता, दिसा 3 पटी मागणाय करता, 50 वर्ड ऑफ गॉड वाचता, जावं फॉर गॉस्पल वाचता. एक पटी सगळें मेळ्ळ्या तक्षण आमी थोड्या पटी उणें करूंक सुरू करता. उणें एक पटी तुवें समर्पण दिलें तें सदांच समर्पिल्लें जावन आसूं दी. जर तुवें जिवितांत 1 घंटो तुवें देवाक दिलें, तो 1 घंटो देवाकच म्हूण थारय. जावं फॉर सोम्याच्या राजा तूं काम करूंक सुरू करते, ते सोम्याच्या राजा काम कर. जावं फॉर ताच्या मदें देवसार जायती अडखळ कुतांत्रां ग्रेस्काय मुखार दवरता, खुशालकाय मुखार दवरता, गम्मत्यो मुखार दवरता आनी म्हणटा तुजो लांब फुडार आसा, तुवें जायतें करूंक आसा. मागणें मागीर करयेत, 60-70 वर्सां जाता आसतना मागणें करयेत. आतां इतल्यो गरज ना. जायते पटी तुजें पोजिशन, तुजो हुद्दो, जें कितें देवान तुका दिलें देणें देवसार सोरूंक आशा येता. आज कितें समर्पण दिलें, तुवें काळज जातान कितें देवा दिता म्हूण भासयलें तुवें. आज म्हज्या पयशे ग्रेस कांय न्ही, आज तुजो वेळ देवाक तुवें दिवची गरज. हान्नान पयले जाल्यार एकल्या पुताकच देवाक तिणें दिवंक फाटी सरूंक ना, फाटी सरूंक ना. पयल्या म्हज्या गर्भांत जो खंयचो भुरगो तो मागीर जाता की ना तें कळीत ना जाल्यार पयल्या भुरग्याक तिणें देवाक समर्पण दिलो. ताच्या मागीर देवान त्या भुरग्यांचेर भुरगीं दिली. पळया म्हज्या मोगाचेर, आज तूं 1 घंटो तूं सोम्याक दिवन सुरू करताय, जावं फॉर तुज्या जिवितांत पयलो जागो तुजे जेजूक दिवन तूं तयार जाताय, देव तुजें जिवीत मल्टिप्लाय करता. ब्लेसिंग, आशिर्वाद आशिर्वादा आशिर्वादा आशिर्वादा. तशेंच आमकां जॉबाच्या जिवितांत पळया, जॉब चॅप्टर 42:12 आमकां म्हणटा, जॉब चॅप्टर 42:12 म्हणटा की सर्वेस्परान जॉबाच्या आदल्या दिसाचेर घाल्ले प्रास फुडल्या दिसाचेर चड आशिर्वाद घाले. ताचे कडेन 14,000 बकरे, 6,000 करी, 1,000 बैलाची जोतां. सर्वेस्परान जॉबाच्या आदल्या दिसाचेर घाल्ल्या प्रास फुडल्या दिसाचेर चड आशिर्वादा ताणें घाली. कित्याक म्हणल्यार आदल्या पटी फाटल्या जिवितांत कश्टाच्या पयले कितें आशिर्वाद घाला, तांणी डबल आशिर्वादा जॉबाच्या जिवितांत घाले. कित्याक म्हणल्यार जॉब अखेर पर्यंत जितले कश्ट येवं दी तो धीर रावलो आनी दृढ रावलो. हालोंक ना जॉब, हालोंकच ना, तितलो स्ट्रॉंग जॉब रावलो. त्या खातीर फाटल्या दिसा कितें गेला, 4 वांट्यांनी देवान जॉबाक बोन दिलें. परतून म्हणटा की देवाचें उतर आमकां जाकोबाच्या पत्रांत 22:4-10 म्हणटा की सोम्या समोर तुमकांच खालती करा आनी तुमकां तो वंस उबारतलो. परतून उतार म्हणटा की सोम्या समोर तुमकांच खालती करा, खालती करा. कितेंय जावं दी, खालतेपणान जिवया, मागणी करया, सोम्या सांगात रावया, वायटा पाठ करया. हांगा म्हणटा जाकोबाच्या पत्रांत म्हणटा की सोम्या समोर तुमकांच खालती करा. जावं फुडो आज तूं 20% आसय, फाल्यां तुका 80% व्हरूंक तर देवाक कळीत ना म्हणलें ना. कित्याक देव विस्वासी जेन्ना हान्नान आपल्या जिवितांत
पयलो जागो दिलो. मात्र न्ही जल्माच्या पयल्या भुरग्याक देवाक दिता म्हणून भास दिली. त्या दिसा तावन हान्नाच्या जिवितांत आशिर्वादावर आशिर्वादा, आशिर्वादावर आशिर्वादा, आशिर्वादावर आशिर्वादा, आशिर्वादा देवा तावन देवन येवची, मनशां तावन न्हय. त्या खातीर हर एक दिसा आमी आशिर्वादा जोडून घेवचे. तसली भुरगीं देवाची जावंक जाय. त्या खातीर म्हणटा की सोम्या समोर तुमकांच खालती करा आनी तो तुमकां ऊंच आनी ऊंच आनी ऊंच उबारतलो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, सोम्या समोर तुमकांच खालती करा आनी तो तुमकां ऊंच उबारतलो, ऊंच उबारतलो. जावं फुरो तुज्या कश्टांत तो ऊंच उबारतलो, जावं फुरो तुज्या समस्येंतून ऊंच उबारतलो, जावं फुरो तुजी इरायेंतून ऊंच उबारतलो, जावं फुरो तुज्या अडकळेंतून ऊंच उबारतलो. देवाक तुजो पयलो जागो दी. द बेस्ट देवाक दी. आज तुजे तर कितें दिवंक जाता? पयशे सगळे घालता, उरले सगळे घालता, तुज्या खालीच तुज्या देवाक दी. तुजो वेळ तुज्या देवाक दी. आज खंयची तालेंत आसा ती तालेंतान तूं मुखार वचूंक देवाक दी. कित्याक तुका ती तालेंतां देवान वर्त्या रितीन दिला. ती तालेंतां होगडे नाका. हें बरें करचें काम जावं फुरो, एक कावन्सल वावर करचें काम जावं फुरो, एक इगर्च्या मतान काम करचें जावं फुरो, कितेंय तुका देवान तालेंतां दिला. ती तालेंतां देवस्थानान तुवें तावन चोरून उरिनाशें सांबाळन सोम्या सांगता एक सावरावया. म्हज्या मोगाचेर जणेकली गायनान भाग घेवया. त्या सोम्याक स्तुती करया, ताका वाकणया, ताका दिनवास या. हांगा अशी 2 टेस्टमनी आमी आयकूया. उपकारी काळजा दिनवाशी बोला सोम्या करगा दिव्या दिन्या पासून ताच्या मोगा पासून तुरत्या उपकार तासो बावड्या. उपकारी काळजा दिनवाशी बोला सोम्या करगा दिव्या दिन्या पासून ताच्या मोगा पासून वर्त्या उपकार तासो बावड्या. दिसाक दीस तूं आमची सगळं घेताय, विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरताय. सतानी तिची उपकार दिताय, जिविताचे वाटेक चलयताय. दिसाक दीस तूं आमची जतन घेताय, विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरताय. सतानी तिची उपकार दिताय, जिविताचे वाटेक चलयताय. उपकारी काळजा दिनवाशी बोला सोम्या करगा दिव्या दिन्या पासून ताच्या मोगा पासून तुरत्या उपकार तासो बावड्या. उपकारी काळजा दिनवाशी बोला सोम्या करगा दिव्या दिन्या पासून ताच्या मोगा पासून तुरत्या उपकार तासो बावड्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव दुबयतावन उलयतां. पयलें दुनिया देवा कारकान दिता. म्हज्या भयणीचो जागो विकूंक आसलो. जागो सेल जाल्यार साक्ष दिता म्हूण सांगलें. म्हाका देवाचें उतार म्हणलें. हांव सदांच सकाळीं कामां वयचे पयलें 200 ओडप गोड वाचतां. देवाचें उतार आमकां निराश करिना. जागो सेल जालो आनी आमच्या जिवितांत व्हडल्या व्हडल्या अवघडांत देवान आमकां राखलां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. हांव टेस्टमनी दिवंक आशेता. हांव ग्रेसी केलरायतान उलयतां. म्हाका केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर, जेजून केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर हांव टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या आतापांची भलायकी बरी केल्ल्याक आनी म्हाका म्हज्या बोट्याक बागलाची डा पडून मस्त कश्ट जाताली, ते बरेपण लाभयल्यात. आनी सगळे म्हाका देवान केल्ले दमसर पोरां एक दीस पडली, ते पातळार पडचे ते म्हाका देवान राखून व्हेल्ल्या खातीर, सर म्हाका पावल्ल्या खातीर हांव
जेजूक काळजान तावन अर्गान दिता. अर्गान तुका सुमयान जेजू, अर्गान तुका सुमयान जेजू, अर्गान तुका सुमयान जेजू. आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ब्रदर प्रकाशान म्हाका व्हडा कॉड दिल्ल्या खातीर देवाक अर्गान दिता. आनी तुमच्या बऱ्या भलायके खातीर आनी तुमचे मिसां वावर सदांच बळादीक जावं दी म्हणून मागता. आनी तुमकां सदांच देव आशिर्वादांनी बेसावांनी भरून दिवन मागता. तुमच्या ग्रुपाक सगळें बरेंपण जावं दी म्हणून आनी विस्तार आनीक तुमचे मागणे संवसारार सोडून दी म्हणून तुमच्या खातीर मागता. अर्गान तुका सुमयान जेजू, होगलाप तुका सुमयान जेजू, अर्गा आनी होगलाप तुका ससनाच्या ससनाक. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 पासून आम्ही जण इकडे उसारया आणि हांगाशी 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पोर दयाळ आनी निधिवंत, आमचो देव काकुळदार. सिराक chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार, तो पातकां बक्षिता आनी कश्टांच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पोर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. सिराक chapter 2 verse 7. सर्वेस्पराक भियेतल्यानो ताचे काकुळटीचेर भरवसो दवरा, तुमी पडना जावच्याक वांगटी वाट धरी नाकात. प्रेज द लॉर्ड. हांव रोनाल्डो दुबयतून उलयतां. हांव म्हज्या मोवाची साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव बापा लागचें बक्षांनी मागतां. ही म्हजी दुसरी साक्ष. म्हज्या मोवाक 2 वर्सां आदीं पांयाक एक तळटाक खेळोतो पूण इन्फेक्शन जाल्लें आनीक ताका आमी हॉस्पिटलाक एडमीट केल्लो. त्या टायमार डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन करचें म्हणून आनी पांयाच्या तळटाचे स्कीन काडली डॉक्टरान. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी बँड्रा इश्ट ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतार दिलें. तें आमी आमच्या तिनी पडच्या मागण्यांत आमी रिपीट करनासल्ले आनी आज तो बरो आसा आनी चलोवंक आनीक जाता ताका. म्हजी तिसरी टेस्टमनी म्हज्या पत्नीची. तिका एक 7 वर्सां तावन मायग्रेन आशिल्ली आनीक 2 वर्सां तावन दंपराची गांठी दूख आशिल्ली. ती आतां आमच्या मागण्यांत देवाचें उतार आमकां फोव केल्लें डिवायन मर्सी बँड्रा इश्टा तावन. तें आमी उसार नाशिल्लें. आतां तिका मस्त बरेंपण आसा. तशेंच म्हजी साक्ष जावन आसा. हांव एका कंपनींत काम करनासल्लो आनी म्हाका सॅलरी वाडनासली. त्या टायमार हांवें म्हजे इतल्याकच वर्ड ऑफ गॉड आसले हांव रिपीट करनात आसलो. तशें म्हाका आतां काम फोव जालां. देवाक जावं अर्गां. तशेंच म्हजे थंय केल्ल्या सर्यां खातीर देवान म्हाका मरणाच्या तणेर तावन सुमार पटी अवघडांतले राखून व्हेल्ल्या खातीर हांव देवा बापाक अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी बँड्रा इश्ट ग्रुपाच्या सर्व याजकांक, ब्रदर प्रकाश ताच्या पंगडाच्या सद्यांक, ताच्या कुटुंबाच्या सद्यांक हांव बरें मागतां. प्रेज द लॉर्ड. जेजूक जावं अर्गां, होगळाक, महिमा, स्तुती, वंदन. आज हांव म्हजें एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजें नांव मोनालिसा आनी हांव दुबयतावन उलयतां. म्हाका लास्ट इयर कामाचें मातसो गरज आसलें. सो तेका लागून हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन म्हज्या खातीर मागोवंक हांवें रिक्वेस्ट केल्लें आनी ताणें म्हाका प्रेयर्स रिपीट करून ताणें म्हाका बायबल कोट्स दिल्ले. सो हांव ते कोट्स एवरी डे रिपीट करून तारलें. तशें म्हणटना विदीन 1 मंथ म्हाका हांवें चिंतिल्ल्यान म्हाका फावो जालें. नेक्स्ट टेस्टमनी म्हजें जावन आसा. लास्ट इयर 2023 सप्टेंबरांत म्हजे प्लेटलेट्स डावन जाल्ले. हें म्हाका सेकेंड टायम जावचें. 2020 म्हाका फस्ट कोवीड जाल्ल्या टायमार म्हजे प्लेटलेट्स डावन जाल्ले आनी फूल मेडिकेशना उपरांत तें समा जालें. बट 3 years म्हाका ते प्रॉब्लम जातले. सडनली लास्ट इयर ते परत्यान म्हाका ट्रिगर जाले आनी म्हजे प्लेटलेट्स मस्त डावन जाले. सो तेका लागून हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक रिक्वेस्ट केलें आनी ताणें म्हाका परतान
3 बायबल कोट्स दिल्ले. सो ते हांव एवरी डे चुकान आसतना रिपीट करनात आसलें. आफ्टर 3 months म्हजे प्लेटलेट्स मस्त डावन जाल्ले, लायक 25,000 म्हणसर आयिल्ले. हे प्रेयर्स आमी इतलें कंटिन्यू केल्लें की आनी आमच्या घरा सट्टाय हे प्रेयर रिपीट करनात आसलें. सो विदीन 1 month म्हजे प्लेटलेट्स, ताच्या उपरांत विदीन 1 month म्हजे प्लेटलेट्स 3 lakh 4 lakh म्हणसर पावले. हाका हांव जेजूक म्हज्या काळजान थावन अर्गां दिता. थँक्यू जीसस, म्हजे प्रेयर्स आयकल्ल्याक. आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमान म्हज्या खातीर प्रे केल्ल्याक. एवरी टायम हांव एपिटेशन घाल्ल्या टायमार तांणी म्हज्या खातीर प्रे केला. सो तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांव हें टेस्टिमनी दिवंक मस्त लेट केल्ल्याक हांव सॉरी म्हणटा. थँक्यू जीसस. एक घडी आमची दोळे धांपया म्हज्या मुखाच्या. आमचो हात आमी उक्ते दवरया. एक घडी दोळे धांप. तुका देवान खंयची तालंत दिला? बऱ्या रितीन भुरग्यांक सांबाळचे गे. भुरग्यांक देवाची उतर दिवन आत्मीक वाडोवची तालंत तुका दिला गे देवान. जावं फर कोणाक बुजोवची तालंत दिला गे. बरें करचे तालंत दिला गे ना. तुवें दिल्ली तालंत, देवान दिल्ली तालंत सगळें उगडून 24 घंटो संवसारांत तूं मग्न जावन आसाय गे. आज तुका दिल्ल्या तालंत विशीं एक घडी चिंत. कित्याक म्हळ्यार देवान तुजो वर्तो मोग केला. देवान तुजो वर्तो मोग केला. त्या खातीर आज ताणें दिले तालंतां विसर नाका. आज त्या तालंतान जिवंक सुरू कर. एक घडी मागया. मोगाळा बापा, म्हाका तुवें विसरून काडलाय. हांव कांयच न्हय सुम्या, हांव कांयच योग्य न्हय सुम्या. तूं वर्तो, तूं काकुळडा, तूं दयाळ, तूं मोगाळ जावन आसाय, तूं विस्वासी जावन आसाय. सुम्या सदांच तुजे थंय एक सावन रावूं, तुज्या महिमे खातीर जियो म्हाका कृपा लाभय, बोड लाभय, सकत लाभय. सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर. सुम्या आज मागता हांव सुम्या आयसीयूत आसल्या खातीर, वेंटिलेटर आसल्या खातीर, मरणाची तणीर आसल्या खातीर, कश्टान वळवळतल्या खातीर, दुखाक गळयतल्या खातीर, आज कॅन्सरान वळवळतल्या खातीर, मात्र कामनांतल्या आमच्या जणकल्या भाव भयण्यां खातीर, विजाचे समस्या आसल्या खातीर, सगळे दूख आनी दग्ध भोगतल्या खातीर आमी तुज्या मुखार उबारता आसतना, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा तांकांय तुज्या मुखार उबारता. सुम्या आमी भायर भितर वेता आसतना आमकां राखून व्हर आनी सांबाळ व्हर. सगळ्या कश्टांतून, अनवरांतून, विघ्नांतून आमकां राख. तुज्या स्पिरितान आमकां भर, तुज्या दैवी शक्तीन आमकां भर. आयचो दीस जावं दी सुम्या, तुज्या नांवान एक संवचो दीस आमचो जावं दी. सगळ्या वायटतान आमकां निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. मार्चच्या 13 आनी 14 तारखेर, मार्च 13th and 14th बुधवारा आनी ब्रेस्तारा, वेनसडे एंड थर्सडे विशेष लेंटेन कन्वेंशन सेंट पायस 10 चर्च मुलुंड वेस्ट ह्या सुवातेर सांजे 6 वरां 9 वरां पर्यंत आसतले. अर्गवाकाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचे आराधन आसतले. सांगाय एकामेका आनी येया व्हडा संख्यान. तशेंच मार्चच्या 15 तारखेर 17 तारखे पर्यंत, मार्च 15th to March 17th, फ्रायडे, सॅटर्डे एंड संडे, शुक्रार, सोनवार आनी आयतार, आ लेडी ऑफ साल्वेशन चर्च दादर ह्या सुवातेर सांजे 7 वरां 9:30 वरां पर्यंत रितीर आसतले. ह्या 3 दिसाच्या रितीरेक तुमकां सर्वांक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. मार्चच्या 14 तारखेर ब्रेस्तारा, थर्सडे, चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर, बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर विशेष थर्सडे सर्वीस आसतले. 6:30 वरां 7 वरां मीस, 7 वरां 9:15 मुशेर अर्गवाकाणी, शिकोण आनी येवकरिस्तीक आराधन सगळ्या गरजेवंतां खातीर आनी पिडेस्तां खातीर आसतले. फादर प्रवीण मोंटेरो ह्या सुवातेर हजर आसतले. सांगाय एकामेका आनी येया व्हडा संख्यान ह्या ब्रेस्तारा. मार्चच्या 15 आनी 16 तारखेर, मार्च 15th and 16th, शुक्रार आनी सोनवार, सॅटर्डे एंड संडे, ज्ञान आश्रम अंधेरी ईस्ट ह्या सुवातेर सकाळी 9 वरां सांजे 4 वरां पर्यंत रितीर आसतले. येया व्हडा संख्यान आनी जेजूची दैवीक सकत अनुभव करया. मार्चच्या 16 तारखेर, मार्च 16th, शुक्रारा, सेंट ट्रिजास चर्च बँड्रा वेस्ट ह्या सुवातेर
नाईट विजिल 7 वरांतून मिडनाईट 12 वरांपर्यंत आसतले. एकामेका सांगा आणि सौम्या सांगाता एक रात खर्च करूंक व्हडा संख्यान येया. 7 सोनवारा 7 सॅटर्डेज आमी नाईट विजिल चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर दवरला. मार्चच्या 17 तारखेर मार्च 17 7 सोनवारा 7 सॅटर्डेज आमी नाईट विजिल चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर दवरून आसात. मार्चच्या 16 तारखेर सॅटर्डे सोनवारा जावन आसा 7वें सोनवाराचे नाईट विजिल राती 11 वरांतून सकाळी 5 वरांपर्यंत 4 वरांतून 5 वरां मीस आसतले. ह्या नाईट विजिलाक तुमकां सर्वांक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. येया आणि सौम्या सांगाता आमी एक रात खर्च करया. ह्या करेस्मान जावची सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. Myself Sharita from Bangalore. I had placed my petition 1 month ago for my final exams to Brother Prakash, and I received the word of God. I kept repeating it, and praise the Lord, I passed with distinction and also secured rank in my university. I thank Brother Prakash and his team wholeheartedly for their continuous prayers. I thank God for this miracle. Praise to God. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. हांव सेलीन बॉम्बेतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या घोवाचें टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हज्या घोवाचें प्रोस्टेट ग्लँड एनलार्जमेंट जाल्लें. 2 म्हयने आमी सरग मस्तो आमी एका दोतोरा कडेन गेल्या. ताणें सर्जरी म्हळें. मागीर आमी सेकंड ओपिनियन दुसऱ्या दोतोरा कडेन गेल्या. ताणें आमकां राव म्हळें 1 म्हयनो आनी आमी रावल्या. ताच्या उपरांत एक टेस्ट केली. ते टेस्ट केल्या उपरांत आनी 3 हप्ते राव म्हणलो. 3 हप्ते जाल्या उपरांत मागीर ताका कॅथेटर गेल्ले ते काडले आनी ताणें आमकां गुळी दिली. त्या गुळयान आतां मूत वेता आनी सारकें येवंक हांव देवा कडेन मागता. मस्त बरेंपण आसा आनी देव ताका खंडीत करतलो म्हण हांव पातयतां. आनी हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनंत आसा. मस्त वर्ड ऑफ गॉड तुमच्या मिनिस्ट्रीन म्हाका दिल्यात ते हांव जाता तितले रिपीट करता. सकाळीं दनपार सांजे ताचे वरवीं ताका मस्त बरेंपण आसा. आतां मूत सोडटा ताका आनी विदावट सर्जरी ताका गूण केल्ल्याक हांव देवाक मस्त आर्गां दितां. आनी जेजू रक्तान ताका जेजू रक्तान ताका गूण केल्ल्याक हांव ताच्या गायांनी ताका गूण केल्ल्याक हांव जेजूक आर्गां म्हूण सांगता. बापा जेजू पवित्र आत्मा तुमकां त्या गांवांक हांव आर्गां होगळ्याप महिमा स्तुती जावं ससनाच्या ससनाक आनी तुमच्या मिनिस्टर खातीर हांव मागता. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. ब्लेस यू लॉर्ड जीसस. ग्लोरिफाय नेम लॉर्ड जीसस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव लिली म्हज्या पुताक एक बरें काम मेळच्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिल्लें आनी हांवें तें सदांच पातयेन रिपीट करनासतलीं. आतां म्हज्या पुताक बरें काम देवान फावो केलां. इतलें मात न्ही, हांवें मागिल्लें सर म्हाका देवान फावो केलो. हांव सदांच वेळ मेळटना ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकतां. म्हाका मतीक मस्तो संतोश मेळटा. ब्रदर प्रकाश तुमकां देव बरें करूं आनी तुमचें हें बरें मिसांव काम सगळ्यांनी प्रसारणी तुमच्या सांगता वावर करचें आसा मेस्ता. देव बरी भलायकी फावो करून दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव बडकोण तो उलयतां. हांव म्हज्या धुवेक एक विजा मेळोवंक आयर्लंडाक वचोंक ताका विजा मेळोवंक पिटिशन घाल्लें. ताका ते BSc नर्स जावन आसा. बॉम्बे काम करतलें. आतां ताका आयर्लंडा वचोंक फावो जाला. कामाक जॉयन जाला आनी बरें हॉस्पिटलान काम मेळ्ळां आनी ताका बरी उनर आनी बरें घरी रावंक फावो जाला. देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच हांवें मागलें मस्त उपकार म्हाका देवान फावो केल्यात. त्या देखून सम्या जेजूक हांव अर्गां आनी होगळाप पटयतां. आनी आमच्या पासून मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. थँक्यू जीजस.